मंगळारा फातोड्डेच्या पोस्ट ऑफिसाचे नव्या इमारतीत स्थलांतर केले। ह्या सुवाळ्याक दक्षिण गोंय खासदार नरेंद्र सावयकर, थळावो आमदार विजय सरदेसाय आणि हेर मानेस्त हजर असले। RTX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आमच्या गोंयासारख्या लहान राज्या भितर अजूनही जी गावागावांनी पोस्ट ऑफिसां आसात ते पोस्ट ऑफिसाचे कंडिशन, ते पोस्ट ऑफिसांक जाय आशिल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर हेजे खातीरूय बरें म्हणजे एक बरे पद्धतीचो फाटल्या 3 वर्सांपासूनचो आढावो तेजे काम खरें म्हणजे चलतालें। आणि जेन्ना हांव जेन्ना मिनिस्टराक पयर मेळपाक गेलो हेजे पयलीं पासून 2-3 फावटी ह्या इश्यूचेर मेळिल्लो आनी तेन्ना पयर मेळपाक गेलो तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की अख्ख्या इंडिये भितर म्हणपाक लागलो की सगळे कंप्लीट पोस्ट ऑफिस सिस्टीम जी आसा ती कॉम्प्युटरायज जावपी एकमेव राज्य जर खंयचें आसत जाल्यार ते गोंय राज्य आसा, तुमचें राज्य आसा म्हणपाक लागलो। आणि हे जेन्ना ताणें सांगलें तेका म्हाका अभिमान जालो की पोस्ट ऑफिस इंडिपेंडंट आसप हें गरजेचें। म्हाका दिसता आतां आमचें हो सरकार जातकर आमी इंडिपेंडंट पुलीस स्टेशन हाडिल्लें आहा। There's a natural progression. The next step would be to have an independent municipality. I think this has to happen. ते काउन्सिलर आणि जे कोण आहा ते आता 2-3 वर्सां जाल्लींच आहा ते म्हणटाले आता इतले बेगीन हांव दोन परते रोखडेच इलेक्शन वाडटा काय म्हणून। नरेंद्र सावयकराचें इलेक्शन पयलें जावली ताजे मागीर म्युनिसिपालिटीक आमी नवी म्युनिसिपालिटी म्हणून इलेक्शन करुया। आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी कामाक लागपाची गरज आहा। Fatorda is growing, Fatorda is going forward. There is a lot of development that is happening. And what development, सर्वसामान्य मनशाक फायदो जावपाचो development आहा। I must admit that we are facing a huge kind of shortage of staff, and we are raising this issue at several levels. I should thank the Honorable Minister, Honorable MP has been raising this issue also at various fora. And I should tell you, it is getting streamlined. The recruitment process is getting streamlined. Today we are running with around 100 people short. We are getting new recruits soon, around 45 people. The new candidates will be joining in another 1 or 2 months. And probably in the next 5-6 months, we'll have adequate staff to provide you the best of services.